रातीक टीव्हीचे येताय तेच खबर पनीर सकाळी पेपरा कागदाचे येताय हेचो फायदो. हां ते भायर टीव्हीचे केस केस दाव दाखयता हुच्या फ्लाट बुद बुद वयताय शिल्यो सर्व पारा तेज्या बरी खबराचो म्हणजे बोलकांचे जाता आख्खे गोंयच्यो. हिंग शिरी बिली मेल्याचे कसं प्लास्टिकाचे कोणा खबर हिंग लायव सोरो बरो म्हाका कोण दाखयताय कित घेयले ओके पटे आनी पेपराचे फोटो आमचो पाचे कोणा तुजे जाय खंय गेला आमगे डायना. ओ डायना डायना येत ना ये गुल्या जाप बिचायला भेर खुंचे असल्या मरे दोर घान बांदून दवरूंक जाय जाय तें वडिले. डायना डायना माकुल माता तूं ना मुगे कुमार येवन माता. आवय म्हाका केन्ना सांगना मरे तुवें कित म्हणू तुगे कुमार आहा म्हणून बरी दिसता म्हजे भाशेन सदां सुणसुणीत आहा पुटपुटीत आहा. आगो माजरा तूं कोण सांगिलां तूं बरें दिसत म्हणून तुवें आरश्यां चोयलां भितर आलमारी आरसो आहा मुगो चोय बरें गो तूं तोच्या सुकलो मोला शीर दिसत मुगो सुंगटा सुंगटा ए, हांव सुकलो मोला शीर दिसता आनी तूं कोण दिसता? राजेश खाना ना राजेश खाना न्हू तूं मरे माडाचेर सुकोन पीड पळय लांबो वता तेसो सुकलो पीड दिसता. आगो माजरा तूं कुल माता हांव तुका तूं तो बुकुलू म्हाका कुल माता तो आनी हांवूय म्हणटा हे दादीचेर म्हाका खूंच बुकूल सोदूं येयल गा म्हूण कित्याक आवूल माता म्हाका बुकला. सांज म्हाका जाकीन सागे लाजीन कांतारा त्या मुगे सूट मातशें भायर काड वता घाल आनी रेबेका तें मातशें पुसून दवर. रेबेक आहा पूण रेबका बोडी ना. आगो रेबका बड उज्याक आयलें कित गो चित्रान मगो ते दीस रुजारी गे लादनी सोन येता आसतना तुवें बोडी हाडली. आसली चडी सुण्याची कितें मालो सोद म्हाका हांवें. तूं सूट मातशें मातशें सुकोंक घाल मुगेलें. सूट तूं आं कितें जालें? ए सूट बोशीकार आमी दिला कित गो तुगे सूट बोशीकारा फुटक्या पासून कितें आवडपाना कित्याक कित्याक पाप्पा नाळो तें मुगेलें गांवता मेला तें मेडीन गांवता मेला खंय न्हू. तुका आनी गांव घडाय ब्राझिला वयर तो गांव. तुगे सुटा मरे असो वास मातालो तो मनशान घेवपा न्हू. कित्याक कितें जालें? मेलो इंद्रा पासून वास घेवच्या जातालो पूण तुगे सुटा वास घेवच्या जायनासलेलो. तूं वासात मुगे सुटाक आं तुगे सूट मरे ते दीस तूं सांजना नातवागे बालती मा वचोन आख्खें सूट हुकून बोलवलें बोडसां हात गायल्या ओंकार लेसा हात भायर गायल्या ओंकार. ते दीस मातशें इल्लें चड जालें मुगेलें. ते दीस कित्याक तूं मरे सोऱ्या बाटलेकूच चोयल्यार आबूज जाता सोऱ्या बाटले चोयन आबूज जाता ते भाशेन म्हाक चोयन आबूज जाल्यार हर आहलोलो. कित म्हणटा आबूज आंकां मोडी सोऱ्या बाटले चोयन तूं आबूज जाता ते भाशेन म्हाक चोयन आबूज जाल्यार हर आहलो म्हणा. आबूज एक सांग तूं मरोंक उठोलां काय म्हाका मारूंक उठोलां? ए पिराय आबूज एक सांगू सारक्यान सांग हांव न्हिंदो तरी राती तूं उठोन टिवी लावन ती नाक जालो पिक्चर तूं दाखयत गो तूं हय निडी कोराताय ती पिक्चर चोयना जाल्यार आनी कितें करपाचें? आं आनी केसो एंटरटेनमेंट आहा म्हाका एन्जॉयमेंट आहा रे म्हाका. आं काजार जायन मरे तूं म्हाका फकत तें एक सर्कसा वयलोलें तितलेंच जालें. वय मागीर सर्कसा वयतरी तुका चोवन त्या सर्कसान तूं माकडान कितें केलो जाण तूं कितें केलोलें? आबुजा आनी न्या उडी मान कितें आसलें तांकां दिसा तेंगे सैरे येयल मुचच्या तांकां सारकी खबर ती. केसो ली जितली मिरसांग सुकोता तितली तिखसाण हाडत म्हणटाय ती. केसो फायदो तिखसाण वाडोवन? मातशें केरा कित्याक कितें उलोवन हे दादीचे म्हाका फात खांग नाका म्हाका जायना म्हाका दोन सायकला पेदाल मारूंक जायना बरें हाडो फाट टायम ना. हय तुका मरे म्हाका खंय घेवन वयच्या मरे काळ झोर माता तुका हांवें कितू फावट सांगिल्लें म्हाका मातशें तें स्विमींग पुलां व्हर रे म्हूण तें हांवें फिंता ड्रेस घेयलें तें घालूंक. स्विमींग सूट घालून तूं स्विमींग पुलाक लोक सोमतो आगूण येयल म्हूण धैर्या स्विमींग पुलाक चोय बाय म्हाका मातशें तेंचां हांगा नाका मोग करपा आनी आमगे तें पळोवन तितलो तें टायम आसत. कित्याक उलो ना ही नागरी मरे पिकोत तितली बरी जात म्हणटाय. मातशें बेजा करूं नाका मातशें पेज जालें म्हाका आनी दोन लेप भाज बरी सुकलोली आनी दोन आंबाड. I सुकलो लेप भाज आनी आंबाड कांडर बायलां भाशेन बरी रुच येताय तुका. ब्राश घेन केंस सुकय केंस दिसत तो तितून लोक येता आमगे देरान. कितें रे सारक्याची हे बरें ना दोन दीस ना जाता तूं जाणा तूं एक दीस येना म्हाका कितें उणपण जाता केसो केसो न्ही खबर आसा सारकी बरी खबर आल्या सारकी फ्रेश खबर. पूण चोय हांवें सांगिल्लें म्हूण कोणा सांगनाका. म्हजी काना फुडें खबर केन्ना भायर सरयल्या तणांतल्यान केस केसो गुट आहाय लोकांले. तूं वेरापान मालो जाण, तूं वेरापान. वय. तेक मालो ते 4 दीस म्हणजे बरी आदी, 4 दीस आदी वखद घेवन गेले जाण मरे तूं. वय. आं, म्हाका सांग, ढांक उडयता हांवें तोंडांतल्यान भायर काडा. व्हेरी गुड. आज कितें न्यू खबर कितें हाडली? तो पिदोरान शिकना. वय. तेगे बायले एकलो कोण सांपोळा. कित म्हट रे तूं? वय रे, हांवें मुज खूद मुगे खूद ह्या नागड्या दोळ्यान चोयले न्हू तेंकां दोगांयकूची. कसो दोळ्या? हे मुज दोनी नागड्या दोळ्यान चोयले तेंकां दोगांयकूय. नॅक्की आयज म्हणटा इंग्लीश भाशेन. तुका तें कोंकणी भाशेन सांगिलां. राव रे, खरें सांगत तूं? मुज नागड्या दोळ्यान चोयले न्हू, कानान आयकलो जाल्यार फट खबर म्हूण सांगलो आतां. हाट तेरीक. कितें जालें? सारको बेड लाग मरे म्हाका. आरे तें म्हाक हा मेळटा मरे हा म्हण हा हा म्हज्या रे चोय मिसांव रे बेग आसता न्हू कातार करता तेदो मेळो तें म्हाका. डायना, ओ डायना. मागूल माल तुवें. एक सांगू तुका, ल्हान आसतो लिपोन खेळपा सुंय आसलोली. कित्याक म्हूण तूं? की देराक कशी रावन आजून खबर आयकत मग तूं. जाल्ल्या बोड मेली बोगार वयता. तोंडीच जाल मरे म्हाका, कित केल्या बरें. भेंड्या आनी सायला पानां कुजमेत कोन पिये तोंडी रोकडो लावतली बरे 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 कोन. तुकाय थोंडी जाल्या, तूं तेसलो कुजमेत कोन पीत मुसता. चोय हांव हें तुका हांवें डायना जायत पाट सांगिलां, दादू उलयता आसतना बायलांनी मज पडोंक जायना म्हण जाण तूं. आनी दादल्यांनी दुसऱ्या बायल खबर करता आसतना आपल्याक एक बायल आहा म्हजी तूं जाय हें जाण तूं भुकला. आग तुका हांवें सारकें वाऱ्या सोडला, तुका फुग्या आजून दिल्या कोण व्हरपाना. टायमपास कोताय मुगो डायना माना आमी. टायम पास कोताय, दुसऱ्या बायलां खबर कोण टायम पास कोताय. तुगे बायले खबर कोण टायम पास कराय मरे. तुगे बायल तुक सोड ड्रायव्हरा बरा पळोवन गेल्या, तो टायम पास कराय मरे तें उलय न्हू. मातशा भितर वच हांव आनी मुगे सूट सुकोवंक घाल थिंगा. मागीर तें माजर फॅच करता खंय जाल्यार हें लिपोवन रावन मरे ताका सुंय आयकपा खबरू कळ्ळें तुका. राती केस कसली पिक्चर चोयत मरे आबूज जालो हेंचा म्हाका आबूज कोता हिंगा. राव रे, तुम कोण सांगिलें मुगे बायल बास ड्रायव्हरा पळोवन गेले म्हूण? अरे बाबा, लोकां तोंड धरूं जाता. एक न्हूच दुखून तोंड बांदूं जायत पूण लोकां तोंड धरूं जायना म्हूण जाण तूं. आं, कोण दोग जाण ओक दायता सब म्हाका सारकें. रस्ताचें मरे तोलोग. तोलग तुगे तोलग बस ड्रायव्हर घेवन गेलो तो लोकांक तोल काय खबर करता. पाय घेवन येत तो मुखार येत तो पाय आनी तें चड दिसत म्हाका तेगेलें. हांव शिवर भिकां हको धरून येताय ती. आवय, तेका चोय चलोन येता ते भाशेन चोयल्या त्या खाटल्यान बीक सोताय ते दिसताय चड जालें कास्ता. हां. तूं मातशें ओगो बस थिंगा, ती भायली खबर मागीर उलया. झाडपाले हको दित तो अंकल ना. कोण? झाडपाले हको दित तो अंकल ना. वखद दिताय ताका अंकल म्हणटा आमी, कोण सांगिल्लें तुका? हांवें सांगलो तेका दोतोर म्हणटाय म्हूण. आगो, झाडपाले हको दित तो गांवठी, तेक लागून हांवें अंकल म्हणलो तेका. तेक शिकोवपूय आसोता, तेक म्हाका ती झाडां आनी पाळां मूळ वळखोंक कळ्ळ्या पुरो ताल म्हणटाय ते दोतोर. म्हणजे तूं म्हणो सोयता शिकोवप आहा ताका डॅडी आनी शिकोवप ना ताका पाय, एश कितें म्हणो सोयता तूं? ती खबर ना म्हाका. झाडपाले हको दित तो अंकल ना. वखद दिता दोतोर हांव. तूं? आमठेलो एश केलें मरे, कितें जालें म्हाका? कितू भरने रे तूं. अरे, झाडपाल्या वखद दिताय ते दोतोर पोनेले आसताय. आतां न्हे भुरग्यांक झाडां पानां खंयची ती वळखोंक कळटाय? तांकां फकत चेडवां वळखोंक कळटाय आनी मोबायल वळखोंक कळटाय केसो आहाय ते. सारकें न्हू दोतोर मुगेलें, सारकें न्हू? एक पावटी शिंबोट पाट सारकें तागें आयकाय बरें. आतां सांगाय, कितें आयलो तुमी? सांग गो तेका कितें आयलें ती. तो आहा न्हू रे. बाय, ताका भिवपाक गरज ना, तो मुगलो मनीस आं तशें करून. दोतोर बाब, काजार जाल्यार 15 वर्स जालीं. कितोली? 15 वर्स जालीं. आनी हो तुज गो? वय दोतोर बाब. हें मरोन कोणें घालें तुज्या गळ्याक? शी शी शी, वाटेर कोण सांगलो म्हाका तुजी खबर. कितें म्हणून? तूं तोंडान सुबेज म्हूण दोतोर. अरे, तुवें झगडो येयला काय वखदां येयला? दोतोर बाब, 15 वर्स जालीं आमकां काजार जाल्या पूण अजून कळ्ळें कळ्ळें म्हाका, केसो दुयेंस तें तुमगेलें. कित कळ्ळें तुका? आगो बाये, 15 वर्सां जालीं तुमगे भुरगीं जालो नाय. कितको कळ्ळें तुका? एस दिसां तुल्या केश येताय की तूं म्हणजे बरी 15, 25, 30, 40 वर्सां तुका केश हांवें सॉल्व केल्याय. आज जोड म्हणटाय तांकां मांय पाय कोण दाखयलें हांवें. भुरग्यां दोतोर म्हणटा म्हाका, भुरग्यां दोतोर. आत कळ म्हाका तुवें सांगोन. तूं जाण दोतोर बाब, आम दोगांय निवळ निवळ दोतोर माडयली. बेलगांव गेली, हुबळी गेली, कुमटां गेली, सावंतवाडी गेली, सोलापूर गेली, कोल्हापूर गेली, मालापुरूय गेली, पूण एकल्या दोतोराको जावं ना आम भुरगीं दिच्या. मागीर तूं कोणें सांगो ना हांव भुरग्यां दोतोर म्हणून? जाय जाणान सांगलां आमकां. मागीर कित्याक येवना तूं म्हज बरें तूं भुरगें जाय जाल्यार? कित्याक म्हाका झाडपाला वखदांचेर विस्वासू ना. ते कित कोताय जाण तूं, 6-7 पुडी अशी दिताय. पुडी दिली म्हणटरी ते म्हणटाय तें ओद ओद कर आनी गरम उदकां घाल आनी ना जाल्यार माडा सोरे घे, ना जाल्यार 16 ग्लास सुमार उदक घे, तितूं घाल आनी मागीर तें शिजय आनी मागीर 8 ग्लास कर. 8 ग्लास केले म्हणटरी तें 8 पाटी पी. आतां सांग, 8 पाट पिले जाल्यार मुतूं कितू पाट जातलें? आतां आमी कामां केदो वचपाचें आनी मुतूं केदो वचपाचें? तेका लागून म्हाका विस्वासू ना. मागीर कित्याक येयला तर तूं म्हज बरें? आतां लास्ट एक ट्राय करया म्हळें, चिकन जाली जाल्यार जाली म्हूण. लास्ट ट्राय करूंक म्हज बरें येयलाय? हय. वासवाराक वासवाराक इन्या तिन्या येठाय आनी निमाण कडेन म्हज बरें रोटाय का ऐ. दोतोर बाब, तेश को नाका. गुन्यांव जाला आमचो, पयलीं तुजी बगली येयल नाय म्हूण. आतां कितें तरी कर आनी एक भुरगीं दी न्हू आमकां. अरे तुमकां मरे मेळो नाका पूण सांडलो जाय. आंडी राहा चेडो आनी सोगताय सगलो वाडो. अरे हुबळी, कुमटा, कारवार, हालियार, येल्लापूर तिंगसान भुरगीं नाय म्हूण हिंग वखद दवरों येताय आनी तुम कितें काय म्हळे ते साडी वयताय. हिंगा चुकोल तें आमगेलें. आतां वखद दी तूं आमकां, चल. ना दिना म्हणल्यार दिना. इन्या दिना येताय, खंयच्या रानान भोंवताय, दोंगरान भोंवताय, आं मूड सोदूं लास्टा मुणो वखद सोदूं म्हज बरें येताय. ऐ आगो, तुका खबर आहा हांवें बायले पोटाचे आतू लायल्या पार दिलो हांवें, जाण मगो तूं? कितें, एक भायले पोटा हातू लायल्या पाट येता? येताय मुडचे. तेच जाल्यार दोतोर वखद आनी नाका, मातशें मुगे भायले पोटा हातू लाय. नाच लायना. आंकवार आसता अशी येताय, इन्या इन्या सांवार खाताय, लोकांक बरेली शेत रोयलो माडयताय, आं जूय जायना बोरकोड हाताय कातून, लास्टा भुरगीं जायना म्हज पांय कडेन रोटाय. आं आतां बोगयाय. तूं कांय पयलें सांगलोलें ह्या दोतोरा पयलें वच न्हू म्हूण. म्हाका कोणें पयलें सांगलोलें हो दोतोर तोंडान सुबेज म्हूण, तेका मनशान रेस्पेद दिच्या कोणा म्हूण. कितें म्हणलो गो तें, कितें म्हणलें? तूं तोंडान कितें म्हणू पूण काळजान बोर हूंय. कथान तूं म्हाका दितलोच हूंय. ना दिवपा ना म्हणल्यार दिवपा ना. झाड पाल्या वखदाची श्वास ना म्हणटाय तुमी? आं बाबा रामदेव मुट्टो देखून म्हज बरें वखद दवरो येता जाणा मगो तुमी? बाबा रामदेव वखद दवरोन तुजे बोली येता? येत न्हू हिंगसान वखद वत तो, वखद गेली आनी नांव तेगेली, वखद गेली फोटू तेगेले आनी वखद दवरों येत केदो ना. केदोणा? राती 12-1 लोक न्हिंदोत री तो वखद दवरों येता. लोक व्हडले व्हडले दोतोर तेजी बोगली वखद दवरों येताय आनी तेका वखद मेळनाय म्हणो कांय ना. बारीन कोरोना दोतोर वखद मेळना रे तुका तें कोरोनाचें. चड कोन्न ह्या दिसा मेळटा तें म्हाका स्टार्ट आहा मगे तेजी. देव बरो दीस दिवन दोतोर बाब तुका. जेजू कुरपा दिव तुका. येचोय एक मुठाय रीत आनी एदुका सांबडा तेचो येचो हें तेणें म्हाका दोतोर म्हणला, वखद दिता तो आंकोल म्हणला तेणें म्हाका. बाबा कितें जालें सांग, कितें जालें? दोतोर बाब, म्हाका कोण सांगिलां तुका केसलें वखद मेट म्हूण. कोण सांगील तें सारकें सांगील तुका. तेक लागो हांव तुजे बोली धांव धांवन येयलोलो. अरे धांवन धांवन कित्याक? लोक हिंग व्हडले व्हडले मोटोर घेवन येताय मरे, धांवन कित्याक येयला? आं सांग कितें जालें? म्हाका कांय जालो ना. कांय जालें ना? कांय जालें हिंग बेकार आहा म्हणला. दोतोर, म्हाका मरे मोठ जावपाच्यो. हय, म्हाका मोठ जावपा वखद दिवपा जाय तुज्या न्हू. बाबा चेड्या आयक, मोठ मनशां हाटायात म्हूण जाण मरे तूं. आं कित्याक मोठ जावपा जाय तुका? तेच जाल्यार मुगे व्हंकले बारीक जावपा वखद दी आसल्यार दी म्हाका. चड मोठी आहा तुगे व्हंकल? मुज हाक्यां जायना तें, सो भयन जालें तेका हेंग मारल्या. मुजे हांक्यान जातोलें. कितें रे? मुजे हांक्यान जातोलें. तुका हाक्यां दवरूं जाता? जात म्हणजे? तुका हाक्यां दवरूं जात जाल्यार तुगे बायले बस ड्रायव्हर कित्याक हाक्यां दवरतरी? कसलो कडेन मागोन गेल ना तुवें? आं तुका अगो बस म्हणलो मरे थिंगा, तुजे तोंडान तुजी गाणी कोण गेल मरे थिंगा, हेचे पडले हा थिंगा. बाबा चोय आंकवार आसतना अशें करून वकलां बोकलां हांक्या हेंग मान उब दिवपा बानगोडे पोणाक अशें करून आंकवार आसता तुमी उब उब दिताय मरे. मागीर काजार जातरी ते उब काबार जाताय आनी थोड्यांगे बायलो मागीर बसी ड्रायव्हरा मरे हाडल्या धांवताय. हें तुवें म्हाका म्हणा? हांवें तुजें नांव काडलां? हांवें कुदार रोवन दिलां. आनी थोडो आनी लोक आहा मागीर हिंगा थिंगा भोंवताय भुरगीं जायना मग नाना माना माडयताय आनी हात पांयां करून मोताय मागीर लास्टाक. हें तुवें आमकां म्हणलां. ओय म्हणा कितें करतलो, कितें दवर तूं? तूं कित जाय तें म्हूण आमकां, पूण कोतान भुरगीं जावपाक वखद दी आमकां. नाका हेगे वखद नाका. दोतोर चोयला तें, हे दोतोर सारको चिकला मुगो, बुरसो दोतोर. तूं चिकला दोतोरू चोयल न्हय. ते ते गार्बेज पासून पुजापा भोंवताय, ते हेज्या भर दिसताय, निवळ दिसताय, आनी हेसो चिकला दोतरा हातींतल्यान हांवें वखद दिवपाचें. तूं वगो राव रे थिंगा. मनशान मोटे मरे मुयसान साकर खावपा जाय. वच जाण वच जाण तुगे बायले चुरचुऱ्यांसून वखद दिवपाक मातशें मना जालें म्हजें. दी दोतोर दी. पूण आतां केसो दिवपा ना. ओ म्हाका बुरसो म्हणटा तुका वखद दिते? दोतोर बुरसो न्हू, बुरसो न्हू, तुका चिखलाचो म्हणटा न्ही, चिखलाचो. आ चिखलान रावता ते चिकाले, चिखल्याक सोर केलो तुका चिखल्याक. आ तूं वगो राव रे थिंगा. आं कितें उज्याचें पेट्रोल काय उजळलो कोत तूं? आं अरे हेच हिंगाच बसून होबरू मान टायमपास केलो परस बायले सुदान पुतून घेवन यो रे तिका. ओय ताका चड गरमी जाता म्हूण गेलो न्हू तें म्हाका सोडून. आ ती गरमी निवडो तरीच येतो तें मागीर दाखयत तेका हांव. तेका दाखोवपा मागीर सोड रे तूं, पयलीं बोजरा दाखयत तें चोय तेका. मुगे कित कोत्तून दोतोर बाब, म्हाका वखद देत तूं मोट जावपाचें काय व्हंकले वखद देत तूं बारीक जावपाचें? तें कित जालें जाण मरे चेड्या, तुगे वखद तुका जाय तें सद्या म्हाका रेडी ना. तेका जाय तें प्रोशर आहाय तेका, कळ्ळें तुका? रानां बानां वयचें आतां कितू सुत्रा भाशी ती मूळ कातून बार भाशी झाडां पानां ती हिरोवन तें वखद करूं जाय, कळ्ळें तुका? एरां भाशी बगड्यां लेणी दिते न्ही हांव गुडी म्हूण लोकां व्हडून, तशें हांवें केन्ना केलें ना. देवा आमकां तें बरें न्ही, कळ्ळें तुका? आं एका आठ दिसान तूं पासय मार, तुका वखद करून रेडी दिता तुका हांव. एक सांग, वखद कितूय सुमार मोटी आहा तुगेली? सुमरांनी सांगत तुका हांव, एक अडेज तें 300 किले आसतो तें. सुमराचें दाखलें होती पील एश मरे तें न्हू. आनी तुगे बायल sorry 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 बायले खबर नाका. सॉरी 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 सॉरी. तुका मरे भिरांत आहा पूण लज ना, बसलो कडेन कित्याक मागोन घेता? आगो तूं म्हाका चिकला चिकला आजून गेलो ना हिंगाची? कितें पूण बीग घाल रे दोतोर बाब कट्टी आमगेल्या गांवच्या लोकांक तोंड बंद करूं एक भुरगीं दी रे आमकां. गांवचो लोक चाळयताय बांचूण म्हूण म्हाका. तुजी चुरचूर चोयल्या म्हाका तुका वखद दिच्या दिसता, पूण तुजी गाळ चोयत म्हजी रगत शिरान कोचें जावता जाण मुगो. आगो चल या आम घरा, आम नाकाय ती भुरगीं. भुरगीं आहलोली माय पाय केसो त्रास काडाय तें हांवें चोयलें. तूं वगो वच हिंगाचो घरा गेल्या पावतलो घर तूं. तुका पण दोतरा रेस्पेद दिच्या कोंडा दोतरा वालो कित्तो तुका खबर ना. देवा फाटल्यान दोतोर एक देव म्हूण जाण मरे तूं. तो कोण सांगील न्हू तो चुकोल आसतलो. आं देवा हाटल्यान दोतोर मुटाय तो. देवा को मागल्या देव फुक्या दिता, मागीर जाल्यार दोतरां को मागल्या दोतोर फुक्या दिताय, ते आतुलाच्या थिंगा पयशे घेताय. आं आनी कोणो म्हूण तूं सापोज बरो ना जालो आनी सिरियस जालो, आं दोतरागे भितर हॉस्पिटलान एडमीट करूंक ते 25,000 दवर मुटाय. आनी वयल्यान ते तर मागीर दोतोराक ऑपरेशन करूंक जालें आनी मागीर दोतराक विचारलें म्हूण तूं दोतोर केशा मुको कांय ना तें देवाक आहा मुटाय. आं आनी मागीर देवाक मागोन आमी मागिलें आनी तें बरें जालें. बरें जालें म्हणटरीच दोतोर पयशे घेताय. आतां उलय रे, आतां कितें अगो आहा? हांवें जापू काडल्या तुम रोखलो मुगे बायलेचे येताय ना रे. आं तेका लागून हांव ओगो आहा. आतां सारको उलयल तूं. म्हाका नाका तुमगे बानगोडे, तुमगे तुमचोन घे. जायना तूं वयत गो वखदा? म्हजे जिवा बरें ना म्हाका दोतरा बले वयता. तूं दोतरा बगले वयता? वच म्हणचे जिवा बरें ना जाल्यार कोणा बले वयताय? दोतरा बले वचना जाल्यार मेकानिका बले वयताय. ती कोण? दोतरा बायल ती. दोतरा बायलो? दोतोर घरा आसतना दोतरा बायल दुसरे दोतरा बले वयता? तूं कोण सांगिलां हो दोतोर म्हणून? आं असो चिकला दोतोर आसताय? तेका चोयनू कळो म्हाका हो दोतोर न्हू म्हूण. तो चोच्या दोतोर दिसता, तो आयसाकार दिसता. तुगे गो दोतोर न्हू? तो दोतोर जालो जाल्यार हांव दुसरी दोतरा बले वचपाची. खरें सांगपा म्हळ्यार मुगो हो पांयान जालो म्हूण कोणाली पांयां शीर घुसपली जाल्यार पांय ल्हान ती आपूण सारकोच म्हणटालो. आनी सुबेज कोतालो वयल्यान सांगतालो 2 दीस मातशें दुखतलें आं म्हूण आनी मागीर वच जातो म्हूण. एगे माय जाल्यार मुगो बिकां वखद दिताली, आमकां चोयलो ना आयकोन जाणाय. हेणे मुगो पयर कोणाक बिकां वखद दीत म्हूण तेगे बाळ्या सगळे बीक चाडून दिले. तो सांगत म्हणून ताका सगळी भाशा वखद मेळटाय म्हणून. तो दोतोर जालो जाल्यार तेक जोर येयल्यार कित कशें तें खबर ना. तेक दोतरा बोले हांव वता. कोणागेर भुरगीं जाल्यार तेगे वखदान भुरगीं जाताय खूंय, तेक तर भुरगें दोतोर म्हणटाय खूंय. हेगे वखदान भुरगीं जाताय खूंय जाल्यार इतू वर्स तेणें म्हाका कित्याक वखद दिलें ना तरी? वखदांचें म्हणा तो तो बायले पोटा हातू लायल्या भुरगीं जाताय हुंय. पोटा हातू लायल्या भुरगीं जाताय हुंय जाल्यार सद्दां मुग्या पोटा हात लायत मुगो तो. आमगे कित्या भुरगीं न्हय तरी? तुमगे भुरगीं नाही? हुंय हाय रे. म्हाका एक चोयनू कळोलें हो दोतोर न्हूच म्हूण. मग तेगे इंजीन फेल मुदगी ना. तुमगे भुरगीं न्हय आनी तूं लोकां भुरगीं तिच्या भोंवता. शी तुका मरे हेचे तूं चोयला दोतोर दिसना. कोण दिसता? चोशा मरे एक जाणटे शेपाय दिसता शेपाय. सारकी खबर ती. हुंयची? बायलो उजगालून बरी हाय म्हणटा ती. दोतोर कालूस म्हणटाय तो तूं. दोतोर कालोस न्ही, भुरग्यान दोतोर कालोस. तूं कितें जालें सायबा? तुवें फाटीं एक मनशाक भिकाचें वखद दिलोलें. तुका जालें बेगू? ना, पूण तुगे वखद घेवन तेका माल पडला आनी तो राती हॉस्पिटलान एडमीट आसलेलो आनी तो मेलो. मेलो? वय, देखून हांव तुका एरेस्ट करूंक येयला. चल या. कितें एरेस्ट कितें म्हणटा? म्हाका बरें आयको येना. अरे कितें भुरग्यांक दोतोर एरेस्ट? वय. तूं भुरग्यां दोतोर न्हू. कोण? तूं वाजूड दोतोर. देव बरें करूं.